ज्या तरेन आमचे गावडा कुंडी वेळी तो आमचो एसटी समाज आसा, ज्या तरेन तो संघर्श करता आपल्या अधिकारा खातीर, जी 4 पॉलिटिकल सीट्स पॉलिटिकल रिजर्वेशनाचो 13 वर्सां साकून बीजेपी सरकारान तांकां वंचीत दवरले, तांच्या अधिकाराचे 3200 कोटी रुपया जे तांकां खर्च करपाक जाय आशिल्ले ते केले ना. आमी आयज ठरयलें की आमचें जें मेन फंक्शन आसा पार्टीचें तें आयज आमी एसटी समाजा बरोबर तांच्या गांवां येवन हो झेंडावंदनचो आमचो जो उत्सव आसा तो आयज इंडिपेंडन्स डेचो प्रोग्राम आमी आयज हांगा करतले म्हणून, आनी त्या खातीर आमी सगळे आयज ह्या जाग्यार येवन आमी आयज झेंडावंदन केलें आनी आमचो एक बरोसो ल्हान कार्यक्रमूय जाला. खंय तरी सर तुम्ही आज सांग्यार विजीट दिली आणि आमचो जो लोकल एमएलए आसा परत सांगता की आपल्यान इतली कोटीची काम केली तितली कोटीची कामां केली. तुमकां खंय तरी दिसता ह्या सांगे भागांक इतली कोटीची कामां जाली आनी डेव्हलपमेंट जालो सर? डेव्हलपमेंटाची भाशा तेगेली कितें आसा ती खबर ना. हांगा जर एसटी समाजाकूच जर न्याय मेळना आनी त्यांच्या अधिकाराची तांकां सुभाष बाबान कितली फावटी एसटी समाजाच्या अधिकारा खातीर तो असेंब्लीन उलयलो आसतलो. कसले डेव्हलपमेंटाचे उलयता? सो डेव्हलपमेंट जो दिसपाक जाय आशिल्लो तो आमकां जर दिसना, म्हाका दिसना वेगळे ते मॅग्निफाईंग ग्लास घेवन तो सोदपाक पडटलो काय म्हणून. दुसरो विशय आसा आतां इंडिपेंडन्स डे आमी मनयता, पूण खंय तरी एक गोंयकाराक एक इंडिपेंडन्स आसा, रायट टू स्पीच आसा, कित्याक उलोवपाक खंय तरी एक रायट आसा. कारण खंय तरी एक आवाज समज उठयलो जाल्यार तेंचेर खंय तरी एफआयआर जाता जावं कितें वेगळे वेगळे खंय तरी आवाज दामपाचो प्रयत्न चल्ला. तेचेर तुमचें कितें मत आसा? हो सरकार डेमोक्रेसीक मानना. हो जो सरकार आसा तो डिक्टेटरशीप, म्हणजे तेणीच उलोवप लोकांनी आयकप. सो त्या खातीर मोदीची ते फक्त मन की बात ही तेगेल्या मनाची बात. लोकांची मनान कितें आसा तें आयकुपाक तांकां पाशी आसता. आनी जे कोण तेजे सरकारा विरुद्ध उलयतात तांकां ते सतयतात, तांकां अरेस्ट करतात, तांकां जेलीन घालतात. आनी त्या खातीर आमचो राहुल गांधी लिडर सगळ्यांक सांगता की भंय काडात आनी तुमकां जे कितें आसा फ्रिडम, तुमकां जे विचार मानतात ते फ्रिली तुमी उलोवपाक जाय. आनी त्या खातीर आयज आमी एसटी समाजाचो जे अन्याय जाल्लो आसा त्या अन्यायाचो आमी आवाज काडीत आसा. गेली 13 वर्सां बीजेपी सरकारान, बीजेपीच्या लिडरांनी एसटी समाजा विरुद्ध एक षडयंत्र केलें आनी 4 मतदारसंघ जे आयडेंटिफाय करून ते दिवपाक जाय आशिल्ले थंय मये मतदारसंघ मुद्दम घातलो आनी मागीर सांगलें तें चुकून जालें म्हणून. ज्या कारणान एसटी रिजर्वेशन जे 2017 लागू जावपाक जाय आशिल्लें तें आयज मेरेन लागू जायना आनी तांकां 13 वर्सांनी 2 लायनीचें नोटिफिकेशन काडपाक दिल्ली साकून. म्हणजे इमॅजिन करा तुम्ही काँग्रेस सरकारान गोंय बरोबर कितलींशींच राज्यांनी एसटी रिजर्वेशन दिल्लें. Like, subscribe and get notified.